बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावनो भयणीनो, एब्राहिमाक बरयल्लें पत्र आवस्वर 13-8 वळींत देवाचें उतर सांगता, जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा तोच आमच्या मदें जिवन जावन जेजू बोपय सक्रामेंतांत हजर जाता. जिवंत देव तो जावन आसा. ताच्या आराधनाक आयच्या सोम्याच्या जिवंतपणाच्या ह्या दिसा आमी सांगाता मेळटा आसतना सोम्याचे आराधन करून आमी गावया गीत लोकांत्यदवರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ आराधने येसुवे आराधने. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको 30 आणि 9 पान संको 32. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. संसार सरापर्यंत आमचे संगत आसतलो म्हणून आमकां बसयलेल्या सोम्या
या बोपोय सक्रामेंतान तू आमचे पासोत हजर जालाय. आम्हा हर एकला छेर तुझे नदर तू घालून आसाय. आमकां तुज्या मोगाच्या वेंगेन घेवंक तू आयतो आसाय. आज आमचे जिबे तुका आमी भेटोवन तुजें आराधन करता. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವವೇ ಯುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತಿಹೆನು ನಾನೆಂದು ಆಲಂಗಿಸು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವವೇ ಯುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತಿಹೆನು ನಾನೆಂದು ಆಲಂಗಿಸು. ನಿನ್ನೊಳು ನಾನು ಐಕ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ತೊಳೆದು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಪೀಠವ, ಬಲಿ ಪೀಠವ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. Alleluia, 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 alleluia. सुम्याचे आराधन आमी ह्या वेळार करता आसतना सुम्या आमकां ताची वर्ती बसोवणी दिवन आसा. उगडापणाच्या ग्रंथांतावन अवस्वर 21 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 तिसरा वळींतावन देवाचें उतर सांगता. शिंयासना कुशींतावन येतलो एक व्हड थाळो ह्या परी म्हणालो, आतां पुणी मनशां मदें देवाचें बिडार जालें. आतां पुणी मनशां मदें देवाचें बिडार जालें. तो तांचे मदें रावतलो, ती ताची परजा जातली आनी तो तांचे मदें सदांच जियेता तो देव जातलो. शिंयासनांतावन कुशींतावन येतलो एक व्हड थाळो. हांगासर बोपो सक्रामेंतांत सोम्या जेजू थावन आमकां उत्सव थाळो जावन आसा. हो संदेश जावन आसा की आमचे मदें ताचें बिडार आसा. तो आमचे मदें रावचो देव जावन आसा. आमी ताची परजा जावन आसा आनी तो आमचे सवें सदांच जियेता तो देव जावन आसा. चवथी वळ आमकां सांगता, तांच्या दोळ्यांतलीं दुखां तो पुसून काडटलो. मरण वा विळाप, रडणे वा दूख आनीक आसचें ना, कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. आमचो जीवन जेजू आमकां सांगता. ह्या बोपय सक्रामेंतांत हजर जावन आमच्या दोळ्यांतलीं हर एक दुखां तो पुसून काडटा.
मरण वा विळाप रडणे वा दूख आनीक आसचे नात म्हूण थातो कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. आमच्या जिवन जेजू थंय आमकां हर एकल्यांक व्हरतो बरवसो आसा. आमी ह्या संवसारांत बरवशाची यात्रिका जावन जेवच्याक सुमित आमकां ताच्या धराळ कृपेन देण्या आनी आशिर्वादान भरता. हे सत आज ह्या आराधना वेळार आमी वळखून घेवया आनी सोम्याक अर्गां दिवन ताची स्तुती गावन ताका आमी हरसिया ह्या गिता मुखांतर जियेता हाल्लेलुया तो म्हजे तें जियेता. दीस रात संतोषान हांव नाचता अशीर वाटेन हांव चलता कित्याक सडवंदार तो म्हजे तें जियेता. म्हजो सडवंदार म्हजे तें जियेता. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको B25 पान संको 40 आनी 8 पेज नंबर 48 हिम नंबर B25. दिसा संतोषान आसता यात्री पयना वाट चलता ती त्या देवाचो हातींनी धांव देता. कारण ह्या संतोषाचे वयते व्हरत्या गोठाचे की त्या पुजवंदार म्हजे थंय जियेता. दिसा संतोषान आसता यात्री पयना वाट चलता की त्या देवाचो हातींनी धांव देता. कारण ह्या संतोषाचे वयते व्हरत्या गोठाचे की त्या सोडवंदार म्हजे थंय जियेता. जियेता जियेता हाल्लेलुया तो म्हजे थंय जियेता. जियेता जियेता हाल्लेलुया तो म्हजे थंय जियेता. दिसा संतोषान आसता अशीर वाटेर हांव चलता की त्या पुजवंदार म्हजे थंय जियेता. दिसा संतोषान आसता अशीर वाटेर हांव चलता की त्या सोडवंदार म्हजे थंय जियेता. म्हाका पातकांत हांव दूर थळ केल्लो म्हजो सुमी म्हजे हर एक फातक वळखून बक्षाने मागोवन ताचे थंय परत येवचें भाग्य म्हाका फावो केल्लो म्हजो सुमी. एक नवें जिवीत म्हाका दिल्लो म्हजो सुमी. त्या सोम्या थंय हांव जियेता कित्याक तो म्हजे थंय जियेता. काळीज भरलेलें पातकांतलें म्हाका समाधान आयकलें तेन्ना जेजू मेलो कुर्सा. ताच्या पांयां सर पडलो स्वादी शांतीन हांव भरलो आतां पुजवंदार म्हजे थंय जियेता. काळीज भरलेलें पातकांतलें म्हाका समाधान आयकलें तेन्ना जेजू मेलो कुर्सा. ताच्या पांयां सर पडलो स्वादीक शांतीन हांव भरलो आतां सोडवंदार म्हजे थंय जियेता. जियेता जियेता हाल्लेलुया तो म्हजे थंय जियेता. जियेता जियेता हाल्लेलुया तो म्हजे थंय जियेता. दिसा संतोषान आसता अशी वाटेन हांव चलता की त्या सोडवंदार म्हजे थंय जियेता. दिसा संतोषान आसता अशी वाटेन हांव चलता की त्या सोडवंदार म्हजे थंय जियेता. म्हज्या हर एका गरजेन म्हज्या खातांत म्हज्या कश्टांत दुखांत म्हज्या पिडे शिरेन म्हाका पावसो म्हजो सुमी जावन आसा कित्याक तो म्हजे संगीत सदांच आसा. तो केदेंच म्हाका सांडिना केदेंच तो म्हाका सोडिना. त्या म्हज्या सोम्या थंय हांव उल्हासता. त्या म्हज्या सोम्या थंय हांव संतोसता. म्हजें काळीज मोन उबारून ताका वर्गां दिता. म्हजे संगीत तो आसा गरजे आकांतान पावता
स्वातन सुकण्या पोरी सोडाळ हांव उपता करता जेजू म्हाका सांबाळता कित्या बुजवंदार म्हजे तेंची येता म्हजे संगीत तो आसा गरजे आकातान पावता स्वतन सुकण्या पोरी सोडाळ हांव उपता आत्मो नियंत्रीत करता जेजू म्हाका सांबाळता कित्या सोडवंदार म्हजे तेंची येता जियेता जियेता हालेलुया तो म्हजे तेंची येता जियेता जियेता हालेलुया तो म्हजे तेंची येता दिसा संतोषान आसा अशी वाटेन हांव चलता कित्या सोडवंदार म्हजे तेंची येता दिसा संतोषान आसा अशी वाटेन हांव चलता कित्या सोडवंदार म्हजे तेंची येता म्हज्या सोम्या थंय हांव सदांच जियोंक आशेता ह्या संवसाराच्या सर्व वंदवण्याक बुलोवण्याक फाट करून म्हज्या सोम्या थंय हांव जियोंक आशेता हांवें जियोवचें जाल्यार म्हज्या सोम्या खातीर हांवें मरचें जाल्यार म्हज्या सोम्या खातीर जियेल्यारी मेल्यारी हांव सोम्या सो जावन जियोंक रावूंक हो म्हज्या जिवितकाळ्या सोत्रेक जावन आसा सोसा वस्तू लाभतना ताची म्हाका परवाना सांगला हांवें सरसा भरतें बादी राती दिसान बदल्या कन बेजाराय पयस धांवल्या आतां सोडवंदार म्हजे तेंची येता सोसा वस्तू लाभतना ताची म्हाका परवाना सांगला हांवें सरसा भरतें बादी राती दिसान बदल्या कन बेजाराय पयस धांवल्या आतां सोडवंदार म्हजे तेंची येता जियेता जियेता हालेलुया तो म्हजे तेंची येता जियेता जियेता हालेलुया तो म्हजे तेंची येता दिसा संतोषान आसा अशी वाटेन हांव चलता कित्या बुजवंदार म्हजे तेंची येता दिसा संतोषान आसा अशी वाटेन हांव चलता कित्या बुजवंदार म्हजे तेंची येता कित्या सोडवंदार म्हजे तेंची येता कित्या सोडवंदार म्हजे तेंची येता हालेलुया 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 अर्घा तुका जेजू होगळाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू महिमा तुका जेजू वखणी तुका जेजू वंदन तुका जेजू हालेलुया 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 आमचे ते सदांच जियोवसो आमचे संगी सदांच रावसो आमकां ताच्या कुरपेन भरसो आमचो सोमी ह्या वेळी आम हर एकल्यांक सांगून आसा जो कोण थानेल्लो आसा तो म्हजे सरशी येवं दी जो कोण थानेल्लो आसा तो म्हजे सरशी येवं दी आनी म्हाका कोण सतमंता ताच्या काळजांत थावन वळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो आमच्या काळजांत थावन वळच्या उदकाच्यो झरी पवित्रत्म्याच्यो झरी सदांच उमाळी जाय म्हणून सोमी आशेता आनी ह्या खातीर तो आमकां ताचे सरशी आपयता सबारपोटी आमच्या जिवितांत सुखी धाडीचो अनुभव आमकां जाता सुखी धाड भायल्यान न्हय बगार आमच्या भितरल्या जिवितांत
एका तराचें निरासपण आमचो काळजाचो संतोष समाधान होगडायल्ल्या बरी आमकां भोगता. आनी ह्या संदर्भार सोमी आमकां ताचे सरशा पळयता. आमचे तांव जिविताच्यो झरी सदांच वाळच्या पासत आनी ते जिविताची झर तो आमचे ते वळयता ताच्या पवित्र आत्म्या थंय. कित्याक स्वामी सांगता पवित्र आत्मो तुमचेर आयलेल्या वेळार तुमकां नव्यान बळ मेळटलें. आमकां नव्यान बळवंत करच्याक पासत सोम्यान आमकां दिल्लो तसो आत्मो जावन आसा. हांव म्हजो आत्मो तुमकां दिता म्हणटा जेजू, जो जवांदेलान 14 स्वरांत संवसार तुमकां दिवंक शकना तसलें समाधान हांव तुमकां दिता. पवित्र आत्म्या थंय आमकां समाधान, शांती, धादोसकाय भरपूर मोपान सोमी दिवंक आशेता. तर ह्या वेळार त्याच पवित्र आत्म्याक आमच्या काळजांत थावन आमी आत्रगया. आमच्या काळजाची थान कितें आसा ती सोम्या मुखार आमी दवरया आनी पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया. हे पावन आत्मा आवो, हे पावन आत्मा आवो, हे पवित्र आत्म्या तूं आमचे देवोन ये. म्हज्या आत्म्याची ती थान तूं भागय. सदांच हांवें सोम्याक म्हज्या जिवितांत महिमा दिवंक तूं म्हाका कृपा दी. हे पावन आत्मा आओ. हे पावन आत्मा तू आ, हे पावन आत्मा तू आ, हे पावन आत्मा तू आ, हे पावन आत्मा तू आ. मुझे वरदान देने, जीवन देने, हे पावन आत्मा तू आ. मुझे वरदान देने, जीवन देने, हे पावन आत्मा तू आ. हे पावन आत्मा तू आ. पवित्र आत्म्या तुझे देवोन. हे पावन आत्मा तू आ. हे पावन आत्मा तू आ. हे पावन आत्मा तू आ. हे पवित्र आत्म्या दैवीक सता तू आमकां उगडापी कर. कित्याक सता स्वत्म तू जावन आसाय, उजवाडा स्वत्म तू जावन आसाय. हर एक आमच्या जिविताचो खाळोक तू काडून तुज्या उजवाडान तू आमकां भर. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या. मुझ में प्रेम की बाती जला दे, प्रेम की बाती जला. मुझ में प्रेम की बाती जला दे, प्रेम की बाती जला. है जीवन दाता, मुक्ति प्रदाता, है पावन आत्मा तू आ. है मुक्तिदाता, शांति प्रदाता, हे पावन आत्मा तू आ. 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 हे पावन आत्मा तू आ.
मुझ में जीवन की ज्योति जला दे, जीवन की ज्योति जला। मुझ में जीवन की ज्योति जला दे, जीवन की ज्योति जला। ऐ मुक्तिदाता शांति प्रदाता, ऐ पावन आत्मा तू आ। ऐ मुक्तिदाता शांति प्रदाता, हे पावन आत्मा तू आ। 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 हालेलुया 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 हालेलुया। हे पवित्र आत्म्या आमचे देवाने, तुझे उतर आम्ही ऐकूनच्या आमचे कास आमचे मनात वाईट कर। उतर आम्ही ऐकत असताना तुझा दैविक संदेश आम्ही समजून घेऊन तू आमकां कृपा लाभय। आमच्या काळज सो मोदीचो, आमच्या आत्म्याचो खाळोक तो पयस कर। तुझ्या उजवाडान तू आमकां भर। तुवें आमकां बेगाची सता प्रमाणे आमी जियो, तुका सदांच महिमा दिवंक तू आमकां फोव कर। हालेलुया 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 हालेलुया। देवाचे उतर आज आमी नियाळ करता। सांजोच्या वांजेला तावन अवस्वर 21-15 वळी तावन 19 वळ। Gospel of John chapter 21 verses 15 to 19। जेवून जातच जेजू सिमांव पेद्रू लागीं विचारूंक लागलो, सिमांव जोआंच्या पुता, हांचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गी? ताणें जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय। जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय। परत्यान दुसरे फावटी जेजू ताका विचारी, सिमांव जोआंच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी? पेद्रून जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय। जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय। जेजून ताचे लागीं तिसरे फावटी विचारलें, सिमांव जोआंच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी? जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसरे फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनान दुखलें। पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या, तूं सगळें जाणाय, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय। जेजून ताका म्हळें, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक। सतस हांव तुका सांगता, तूं तरणाटो आसतना तूंच स्वता तुज्या पेंकडाक आड बांदून तुका जाय तें वेतलोय, पूण तूं मातोरो जातना तुजे हात विस्तान धरतलोय तोवर दुसरोच तुज्या पेंकडाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो। खंयच्या तराच्या मरणा पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हळें। उपरांत ताणें ताका म्हळें, म्हजो पाटलाव कर। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्ता। शुभ ताच्या उतरा वरवीं बोगसूं पातकां आमची वाडो भवार्थामचो। जिवन जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो, जिवंत जेजू पेद्रू तशेंच हेर थोडा शिसांक त्या सरोवराच्या तडीर मेळ्ळेल्या घडीत असो एक विवर
आतां आमी आयकलो. ह्या घडितांत पेद्रूची आनी जेजूची ती भेट जेजू जिवान जाल्ल्या उपरांत आनी त्या भेटेंत कशें जेजून पेद्रूक बळवंत केलो, अस्कत आसल्या ताका बळवंत करून ताच्या मिसावाक कसो ताका तयार केलो म्हणलें आमी स्पश्ट समजून घेता. ह्या घडितांत हांव सबार संगती आमच्याय क्रिस्ती जिविताक भावार्थी जिविताक आमकां शिकोवंक आसात. आमी ह्या गणिताचे घडिल्लें घडीत असो इल्लें फाटीं पळोवं जाल्यार हे घडीत घडिल्लो वेळ जावन आसा. पेद्रू आनी ताचे शिस परत तांच्या पयलेंच्या कामाक गेल्ले ते मासलिपाकचे ते पागी जावन आसले आनी त्या खातीर मासली पागोवंक ते गेल्ले. कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या मरणा उपरांत जाचेर तांणी बरवसो दवरलेलो तो सकड निर्फळ म्हूण ताणें चिंतलें आनी आमकां मुखार कितेंच ना. आमी बरवसो ताचेर दवरलो तोच मरण पावला आनी आमकां कितें आसा म्हणून एका तराच्या निराशपणान बरोवन ते तांचो वावर कितें आसलो मासलेपाकचो तांच्या दिसपरचो वावर करूंक ते थंयसर गेल्ले त्या दर्याच्या तडीक. आनी ह्या संदर्भार थंयसर ते वचून सगळी रातभर मासली पाकतात पूण कितेंच तांकां मेळना. रातभर तांणी मासली पागली जाल्यार तांकां कितेंच मेळ्ळें ना. आनी सकाळींच्या वेळार थंयसर जेजू तडीर तांकां मेळटा. पयलीं तांकां जेजू म्हूण तो कळना आनी तो तांकां सांगता ह्या कुशीक तुमी तुमची जाळ देव्या म्हणटा आसतना त्या कुशीक ते जाळ देवयतात. तांकां कळीत आसलें सगळी रात तांणी त्या सायडीकच जाळ जवून कितेंच मेळोना पूण जेजून सांगलें म्हणून ते देवयतात आनी तांकां भरपूर पंपान मासली फोव जाता. आनी सोमी म्हूण कळ्ळलोच थंयसर पेद्रू एका दिसांनी उडी मारून ताच्या दोनी तावन सोम्या सरशी वचो मुखार वता आसतना थंयसर तो बुडोवंक जाता. हें घडीत आमी जाणाव. आनी उपरांत कितें जालें थंयसर सकाळींच्या वेळार जेजून पेद्रूक विचारलीं ती सवालां आत्तां आमी वाजेलांत आयकल्लीं. मोगाचे भाव भयणीनो, हांगासर आमच्या क्रिस्त जिविताक थोडे संगती आमी समजून घेता पेद्रू आनी जेजूचे जाल्ल्या ह्या भेटे मुखांतर. पयलें सत आमकां हांगासर उगडावप जाता ह्या भेटेंत की आमच्या जिविताची सोलवणी कितें आसा. ती सोलवणी जैतांत बदला जाय तर थंयसर देवाच्या कृपेची गरज आसा. इट इज द ग्रेस ऑफ गॉड दॅट रेस्टोर्स फेलियर. म्हाका भाव भयणीनो, सोलवणी आमच्या जिवितांत विविध तरांची जावन आसा. अनुभव आमी करता. पेद्रूक आनी ताच्या हेरा बाबांक शिसांक जेजूच्या हेरा शिसांक जिवितांत एक वर्ते सोलवणी म्हूण भोगुल्लें. तांचें सकट सोपण आसलें तें निर्फळ जावन गेलेलें. आनी त्या संदर्भार मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूची कृपा नव्यान जोडूंक थंयसर पेद्रूक फाव जाता. पेद्रून मोगाच्या भाव भयण आमी जाणाव जेजूच्या कुर्सार मरच्या पयलें 3 फावटी ताका नेगार केलो. 3 फावटी ताका नेगार केलो. आनी जेजून ह्या भेटेक वेळार पेद्रूक गुन्यांवकार करूं ना. जीसस डीड नॉट कंडेम पीटर बट रेस्टोर्ड हिम. आनी तें ताका बळवंत करचें साध्य जालें जेजून ताका दिल्ल्या कृपे मुखांतर. एक बरें ना सांगता, नो फेलियर इज फायनल वेन मेट वीथ रिपेंटन्स एंड क्रायस्ट ग्रेस. आमच्या जिविताची कसली ती व्हडली सोलवणी जावं ती फायनल न्ही
अखेर नाही जेदवा आमी आमचे फातक वळखून सोम्या सरशी येता आनी सोम्याच्या त्या कुरपेचो अनुभव करता तवळ सोमी आमचे जिवीत नव्यान रचन करता आनी तेंच मोगाचे आमी पळयता पेद्रू थंय आमकां केदेंच सोमी तिरस्कार करिना बगार जे योजन सोम्याच्या आमच्या जिवितांत ते कार्य जावच्या बसोद भरपूर मोपान ताची खाकूळट आमकां दाखोवन ताच्या कृपेन तो आमकां भरता आनी तो आमकां सोलोवन व्हरता हें जावन आसा पयलें सत आमच्या भावार्थ जिवितांत आमी वळखून घेवचें आसलें सांपरो आमच्या जिनेस बारपटे आमी सोलवता पूण पेद्रू बरी सोम्या सरशी आमी येवंक प्रयत्न करता आसतना सोमीच आमकां बळवून करता दुसरें मोगाचे भाव भयणीनो सत आमकां ह्या घडितांत उगडापेर जाता तें जावन आसा की सोम्याचो तो मोग आमच्या ताचो फाटलाव करच्या आमच्या त्या क्रिस्ती जिविताचे बुन्याद जावन आसा लव इज द फावंडेशन ऑफ डिसायपलशीप पण मोगाचे भाव भयणीनो जेदवा जेजून पेद्रूक पवित्र सभेचो मुखेली जावन विंचता आसतना ताचे एक इंटरव्यू कणगोवन आनी विचारुना ताका कितें सकट लिडरशीप क्वॉलिटी आसात या कितले सकट थियोलॉजी ताका समजता सकट तें पुरो कांयच ताणें विचारुना ताणें विचारलें कितें सवाल जुआंवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय की डू यू लव मी हें विचारलें सवाल मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूक जाय इतलेंच की आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत ताचो मोग आसा That's all he needs. आमची व्हडल्यो व्हडल्यो डिग्री जावंक पुरो या पदवी या अधिकार या व्हडली व्हडली तालेंतां ती ताणें विचारुनात तो विचारता तूं म्हजो मोग करताय की जर मोगाचे भाव भयणीनो आमच्या काळजांत खरो सोम्याचो तो मोग आसा तर ताचो फाटलाव करूंक आमकां साथ जाता खरेपणी फाटलाव करूंक साथ जाता नाजाल्यार मोगाचे न्हू साथ जायना आमी सोम्याचो फाटलाव करता म्हूण लोकांक दाखोवंक पुरो पूण तो फाटलाव आमचो खरो जायना ट्रू क्रिश्चन सर्वीस फ्लोज फ्रॉम लव ऑफ क्रायस्ट नॉट फ्रॉम मियर ड्युटी एंड ऑफ नॉलेज खरी क्रिस्ती सेवा मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्या ते आमकां आसता मोगा थावन ती उपजोवची जावन आसा आमचे एक कायदो पाळच्या खातीर या म्हाका एक जबाबदारी आसा त्या खातीर म्हणल्या खातीर न्ही सोम्याच्या त्या मोगान त्या देखून कितेंय आमी करता ल्हान ल्हान कामां जावंक पुरो आमच्या दिसपडटा जिविताची ती सोम्याच्या मोगान आमी करता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो खरेंच आमी सोम्याचे फाटलावदार जाता हें जावन आसा दुसरें लिसा मोगाचें न्हू आज सोम्यान आमकां फावो करचें ताणें दिल्ल्या त्या पेद्रूक दिल्ल्या बेटे मुखांत तिसरें लिसांव जावन आसा आज आमी शिकता आमचे आपोवणें कितें सोम्यान आमकां दिल्लें आसा तें आमच्या जिविताच्या त्या संदिग्ध परिस्थितींतावन उपजता आवर कॉलिंग कम्स फ्रॉम आ ब्रोकननेस म्हळ्यार मोगाचें न्हू इंग्लीश शब्दाक कोंकणींत फावो तो शब्द ना जावंक पुरो आमचें जिवीत तोडेपटी एक बेसा जाल्ल्या बरी जावंक पुरो एक कोडू अनुभव आमच्या जिवितांत सभार फुटी येवंक पुरो पूण त्या कोडू अनुभवांत बेसा जाल्ल्या जिविताच्या त्या अनुभवांत सोम्याची एक विशेष आपोवणें आसा हें सत देवाचें उतर आमकां आज उगडापें करता आनी पेद्रूक मोगाच्या भाव भयणीनो ताचें जिवीत बेसा जाल्लें तें नव्या रचन करून सोम्यान ताका ती वर्ती जबाबदारी दिली पवित्र सभेचो वडील जावचें God often uses our humbling experiences to prepare us for greater responsibility म्हणटा एक बरयणार आमच्या जिविताची ती सलवणेचो अनुभव किंवा कोडू अनुभव कितें आसा तेच देव वर्त्या रितीन उपयोग करता आमकां एक वर्ती जबाबदारी एक वर्तें मिसांव दिवच्या खातीर ताच्या वर्त्या मिसावाक तयार करच्या खातीर पयलीं पुस्तकांत मोगाचें आमकां सबार दाखले मेळटात जावं तो पोरनेसलांतलो झुजे कितले ताका कश्ट सोंसचे पडले ताच्याच भावात हांव पूण देवान ताका तयार केलें एक वर्त्या मिसावाक जावं पुरो तो दावीद राय ल्हान प्रायरस ताका ताच्याच बापायन
कांयच न्हय म्हणल्यार बरी सोडलेलो एक गवळी जावन एक बकऱ्यां सरोसो पूण ताका वर्त्या रितीन तयार केलो ताच्या कश्टांत देवान एक वर्तो राय जावचे बसत पळय पुस्तकान मोगाच्या भाव भयणीनो सबार दाखले आमकां असले पळोवंक मेळटा जावं ते विविध प्रवादी ह्या भगवंत मनीस आमकां दृश्टांत मुखार आसलेले भावार्थाचे वरती ध्येय आमकां दिवचे आसले तांच्या कश्टा मुखांतर जिविताच्या ते सोम्याक मानवून जियोंक शकले तेच मोगाचें आमचें आपोवणें जावन आसा आनी चवथें सत मोगाचें आज आमकां उगडाप जाता की सोम्याचो आमी पाटलाव करता आसतना सकड सोमा जायना वी कांट एक्सपेक्ट रोजस एवरी टायम थॉर्न्स मस्ट बी देर आमच्या जिवितांत सोम्याचो आमी पाटलाव करता आसतना खांटे आसतातच कश्ट आसतालेच मोगाचें न्हू बट वी मस्ट फॉलो डिस्पायट द कॉस्ट थंयसर एक मोल आमकां फारीक करूंक आसा मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्याचो पाटलाव आमी करच्या पासून जेजून सबार सांगलेलें आसा ती उतरां जर म्हाका संवसार नाकारता जाल्यार तुमकांय नाकारतलो जेजून खुरीस वोवन खुर्सार आपणाक कशें बेठयलें तर मोगाचें न्हू आमच्या जिविताचे खुरीस आमी वोवंक आसतलेच आनी ह्या सकटा मुखांतर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सोम्याचो पाटलाव करचो जावन आसा आनी त्या खातीर पेद्रूक सोम्या सांगलेली ती उतरां जो समाजान 21 आनी 19 वळींत थंयसर सांगलें तुका खंय वचोंक नाका थंयसर आपोवन व्हरतले तुका व्हरतले पेद्रूचें चिंताप जावन आसलें कश्ट नाका म्हणून पयलें ताणें सोम्याक सांगलेलें तुका तसलें कश्ट नाकात म्हणून पूण जेजून ताका तयार केलें कश्ट स्विकार करूंक सोम्या खातीर जियोंक आनी सोम्या खातीर मरोंक मोगाच्या भावना आमचें क्रिस्ती आपोवणें सोम्याच्या त्या मोगांत आमी थीर रावच्या पासून आमकां दिल्लें आपोवणें जावन आसा तो सोम्या आज तुका आनी म्हाका विचारता तूं म्हजो मोग करताय की तर सरय म्हज्या शेळयांक सरय म्हज्या बोकऱ्यांक म्हणून आज सोमी आमकां सांगता तर सोम्याचो तो थाळो आमच्या काळजांत आमी आज आयकत आसतना आमच्या काळजा स्वत्रेक सोम्या मुखार आमी दवरया सांगया आमच्या सोम्याक सोम्या तुजो मोग करूंक हांव आशेतां म्हज्या जिविताच्या हर एका संदर्भात सोम्या हांव तुजो मोग करूंक आशेतां कितेंच म्हाका तुजे तावन सोम्या पयस वचोंक ती नाका तुवें म्हाका दिल्लें तें मीस हांव म्हज्या जिवितांत हांवें संपूर्णयेन हाडूंक सोम्या तुजी कृपा म्हाका दी तुज्या दैवीक सक्तेन बरोवन म्हाका तूं चलोवन व्हर सोम्या म्हणून ह्या वेळी सोम्याक आमी उलो मारया तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C 580 आनी 7 पेज नंबर 87 C6 तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां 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 फाल्यां कितें घडात तें हांव नेना फाल्यां कितें घडत तें हांव नेना पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां
तुजेविन कितें साव करूंक सखाना तुजेविन कितें साव करूंक सकना तुजे शिवाय कोणूच आधार म्हाका ना तुजे शिवाय कोण सादार म्हाका ना तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता दर्शन दी सोम्या ओळखा कुतीन तुज्या दर्शन दी सोम्या वडका कुतीन तुज्या दर्शन दी सोम्या ओळखा कुतीन तुज्या दर्शन दी सोम्या वडका कुतीन तुज्या शांती लाभय दयेन आत्म्याक म्हज्या शांती लाभय दयेन आत्म्याक म्हज्या तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता आमच्या सोम्याचो सदांच मोग करूंक आमी अत्रेक्त आसतना तसो दवर तो मोग आमकां ताणें दाखयल्लो तो वळखून आमी घेवया आनी आमच्या सोम्या जेजू थंय आमचो भरवोसो सदांच थीर सांबाळूंक ताची कृपा आमी ह्या वेळी मागया जीवन जाल्लो जेजू क्रिस्त खरोच आमचो भरवोसो जावन आसा निराश जाल्ल्या ताच्या आशिसांक जीवन जेजून दिश्टी पडून तांकां नवो भरवोसो दिलो ताच्या मिसावांत ताणें तांकां भागीदार केले तसो जेजू आज आमकां हर एकल्यांक ताच्या मिसावान भागीदार करता एक नवो भरवोसो तो आमकां दिता ताका आमी सांगया जीवन जेजू तुंच आमचो भरवोसो आनी संतोष जीवन जेजू तुंच आमचो भरवोसो आनी संतोष भिरांत आनी आखांत आमचेर येता आसतना जीवन जेजू तुंच आमचो भरवोसो आनी संतोष कश्ट दूख आनी मरण आमकां वेडो घालतना जीवन जेजू तुंच आमचो भरवोसो आनी संतोष बेविश्वास आनी दुबावान आमचे जिणेची वाट सुकतना जीवन जेजू तुंच आमचो भरवोसो आनी संतोष आमच्या फुडारा विशीं खंत बेजाराय आमकां दोसतना जीवन जेजू तुंच आमचो भरवोसो आनी संतोष आमच्या जिणेंत आमी नश्टाक पडून अडसतना जीवन जेजू तुंच आमचो भरवोसो आनी संतोष काळोखाची मोडां आमचेर येवन आमी कश्टातना जीवन जेजू तुंच आमचो भरवोसो आनी संतोष हेरांतय बरें मोन दाखोवंक आमी नरगतना
जिवन जेजू तुंच आमचो भरवोसो आनी संतोष. परत परत पातकांत पडोवन वायट सवयांक आमी भाली जातना जिवन जेजू तुंच आमचो भरवोसो आनी संतोष. जिणेक सारकी दिशा सोदच्याक आमी आऊंड येतना जिवन जेजू तुंच आमचो भरवोसो आनी संतोष. सासणीक जिविताची मेठां आमी काडटना जिवन जेजू तुंच आमचो भरवोसो आनी संतोष. आमच्या मरणाच्या वेळार पुनर्जिवंतपणाच्या भरवोशाचेर पातयेवंक जिवन जेजू तुंच आमचो भरवोसो आनी संतोष. पवित्र एवकरिस्तान तुजें हजारपण वळखून घेवंक जिवन जेजू तुंच आमचो भरवोसो आनी संतोष. पवित्र सभा तुजी कूड म्हूण समजून ताचो खरो सांदो जावंक जिवन जेजू तुंच आमचो भरवोसो आनी संतोष. स्वामी जेजू आमचो खरोच भरवोसो आनी संतोष जावन आसा आनी ताचो सदांच मोग करून जियोंक आमची आशा जावन आसा. ह्या सक्रामेंताच्या आराधनाच्या अकरेच्या घडयांक आमी येता आसतना ह्या वेळार आमच्या काळजात जे कितें मागणी आसा ते सवा आसात ते हर एक ह्या वेळी स्वाम्याक आमी समर्पण दिवया. प्रत्येक जाण मुखल्या दिसांनी नवो पापा विंसून येवच्या खातीर रोमांत सर कार्दिनाल संगता मेळून नव्या पापाक विंचतले ह्या संदर्भार पवित्र आत्म्याची ती जनवाय समजून तांकां गरज आसा. ह्या पासून आमी प्रत्येक जाण मागया. सगळी पवित्र सभा चलोवन व्हरच्याक सोम्यानस नम्यारलो तो पापा विंसून येवच्या पासून आमी प्रत्येक जाण मागया. तशेंच सांगसर ह्या हप्त्यान कोंकणी रितीर संजेतावन ब्रेस्तारा पर्यंत आसा. ह्या रितीरेंत भाग घेवच्या सर आमच्या भाव भयणी पासून आमी मागया. मुखल्या हप्त्यान हांगासर हेर रितीर आसात सक्कळ रितीर शनिवाराच्या दिसाची तशेंच हप्त्याचे रितीर सम्याक आमी समर्पण दिवया. आमचे मदीं सबार जण कश्टा दुखांत पिडेशिरेन आसात, निराश जाल्ले आसात, कांगाळ जाल्ले आसात. तांकां आमी विशेश सावन्या वेळार सम्या भेटोवन दिवया. सबार जण कामां सोदून आसात, सबार जी कामां गेलेलीं आसात तांचे पासून आमी मागया. सम्याक आमी सांगया, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ. ನಿಮ್ಮ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿದಿರುವೆ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ತೊಳೆದಿರುವೆ, ನನ್ನ ಮುತ್ತನ್ನಿಟ್ಟು ಪ್ರೀತಿಸುವೆ, ನನ್ನ ಹರಸಿ ಓ ಯೇಸುವೆ. ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ, ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ದೇವಾ, ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಯೇಸುವೆ ಸದಾ. ನಿಮ್ಮ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿದಿರುವೆ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ತೊಳೆದಿರುವೆ, ನಾ ಮುತ್ತನ್ನಿಟ್ಟು ಪ್ರೀತಿಸುವೆ, ನನ್ನ ಹರಸಿ. ನಿಮ್ಮ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿದಿರುವೆ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ತೊಳೆದಿರುವೆ, ನಾ
ಮುತ್ತನ್ನಿಟ್ಟು ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ನನ್ನ ಹರಸಿ. ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಾನಿರುವೆ, ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಾನಿರುವೆ ಯೇಸುವೆ ಸದಾ. ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಾನಿರಲು ಯಾವ ಚಿಂತೆಯೂ ನನಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ದುಃಖದ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನೀವೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಾನಿರುವೆ, ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಾನಿರುವೆ ದೇವಾ, ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಾನಿರುವೆ ಯೇಸುವೆ ಸದಾ. ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಾನಿರಲು ಯಾವ ಚಿಂತೆಯೂ ನನಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ದುಃಖದ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಾನಿರಲು ಯಾವ ಚಿಂತೆಯು ನನಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ದುಃಖದ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ प्रार्थूया. हे देवा विची सक्रामेंत खाल तुझ्या कष्टा मरणासोनी पुनः जिवंतपणासो उडास तुवें आमकां सोडलाय. ह्या तुझ्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करता आसतना ह्या मुखान तुवें आमकां जोडून दिल्ली ती सोडवून ह्या संवसारांत आमी आपणावन तुज्या महिमे खातीर आमी जियोंक आनी एक दीस सर्गांत तुका रूप पळोवंक तूं आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता आनी राज करता ससनाच्या ससना. आमेन. सुम्याचे आशीर्वाद ह्या वेळेर आमी घालतेपणी स्वीकार करया.